देखून आवय बापाय उपरांत आमचो पेलो कोण म्हणलें आतां जाणा जावया. पयलो जावन आसा आवय आनी बापाय. आवय बापाय उपरांत तुजी आनी म्हजी आमची भाव कोण बहीण कोण आमकां देवाचो उतार सांगता ऐका. 5 उपादेश निर्गमनाचो बूक 20 स्वर आणि 13 बोळ. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 13. आवय बापाय उपरांत तुजो आनी म्हजो पेलो तुजो आनी म्हजो भाव वा म्हजी बहीण कोण म्हणलें आयकूया. जीविशी मारी नाका. जीविशी मारी नाका. तुवें आनी हांवें हांगा आसले आमी कोणाक जीवशी मारला गे. पळया पळया चिंतून पळया. कोणाचो जीव काडलाय गे. कोणा सुरी घाल्याय. कोणाचो मांडो पटयलाय. कोणाक बांयत या दर्यांत लोटून घालाय. कोणाक पात्रायलाय. कोणाक वीक घालाय. ह्या कोणी जीवघात करूंक तूं आनी हांव आमी कारण जाल्या. हांगा आसले हर एकले कुणीगार म्हणटा देवाचे उतार कोणाकच सोडी नासतना. ल्हानांक तशें व्हडांक हर एकलो कुणीगार म्हणटा देवाचे उतार. ऐका जुवांवचें पयलें पत्र 3 स्वर आनी 15 बोळ. जुवांवचें पयलें पत्र 3 स्वर आनी 15 बोळ. 1 John chapter 3 verse 15. आपल्या भावाचो द्वेष करता. कोण आपल्या भावाचो कोण आपल्या बहिणीचो कोण पेल्याचो द्वेष करता तो अर्यकलो कुणीगारच तो याती कुणीगारच सै. कोणाचो तुका द्वेष आसा हाका ताका हांकां तांकां तूं द्वेषिताय. तूं कुणीगार. देखून चिंतून पळया कोणाचो द्वेष आसा तुका. आवयचो बापायचो भावाचो बहिणीचो घोवाचो बायलेचो पुताचो दुवेचो सुनेचो जावयाचो या शेजारच्यांचो सैऱ्या दैऱ्याचो सासूमायचो मामाचो या हिंदवाचो मुस्लिमाचो मनीस जाल्यार कोणाचो तुका द्वेष आसा. कोणाय की जर तातूंत द्वेषिताय देवाच्या उतरा प्रमाणे तूं आनी हांव आमी खुनीगार. मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता 5 स्वर 21 आनी 22 बोळ. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 21-22. देवाचे उतार कितें सांगता ऐका. आमच्या पूर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां. पूर्वजांक मालगड्यांक सांगलें तुमी आयकलां. जीविशी मारी नाका. जीविशी मारी नाका. जो कोण जीविशी मारता कोण जीविशी मारता ताका निती सभेचे झडटेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता. जेजू म्हणटा ऐका हांव तुमकां सांगता. जो कोण आपल्या भावाचेर रागार कोण आपल्या भावाचेर वा बहिणीचेर त्या दुसऱ्यांचेर रागार आसा ताका निती सभे मुखार हाडीत ताका निती सभे मुखार हाडीत जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक आरे पेद्दा कोण म्हणटा आपल्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटा ताका सनेद्रीन सभे मुखार ताका सनेद्रीन सभे मुखार हाडीत जाय. आनी जो कोण ताका आरे पिशा म्हणटा जर तर तुझे भावाक आरे पिशा पटपोशा बिकनेशा बेवारशा शा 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 म्हणून तुझी कंपनी शायन कंपनी उक्ती केल्याय या चापोता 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 म्हणटाय ताणें एमकोंडाच्या उज्यांतला आसा जय. खुनी अरे एक गाळ खुनी अरे एक बुरशें उतार खुनी अरे एक पोसदें उतार खुनी. कोणा खंयच्या रितीन तूं गाळी दिताय गाळी हाडताय खुनी. हांगा एकलो भाव आयिल्लो रेत्रेक आमचो सैरत तो म्हाका रेत्रेच्या एका दिसा म्हणटा फादर म्हज्या तोंडांत उण्यार उणे दिसा 500 गाळी तरी येतात फादर म्हणालो. 500 गाळी येता खंय तो दिसाक. हांवें सांगलें ताचें नांव ऑझी म्हणून. ऑझी ह्या 5 दिसांनी गाळी येतल्या की चुकोन 5 गाळी येतल्यो म्हणालो. भोवशा त्यो म्हाका तेटलाय कोण ना म्हळें हांवें. हांव हांगा देवाचें उतार दिता भोवशा थंय बसून म्हाकाच गाळी दिल्या कोण ना म्हळें हांवें. ना तुमकां न्ही फादर चुकोन म्हणलें फादर 5 गाळी येतल्यो म्हणालो. तरी तुवें आनी एक रितीर करीचे म्हळें. शायद खंडीत येता म्हणून आनी एका रितीर आयलो 2-3 म्हयन्या उपरांत. ती दुसरी रितीर जाल्या उपरांत म्हाका काद्री मार्केटीन ते पटी मेळ्ळो. फादर तुमी हांगा गे म्हणालो. वय साहेब आनी कितें करचें तुवें हांगा गे म्हळें. वय वाजी दुसरी रितीर जाल्या उपरांत तुवें ते पळय तुजें रेकॉर्ड म्हटलं हांगे म्हळें हांवें. ना फादर सुको आनी गाळी येटून फादर देवान म्हाका नितळ केला म्हजी जीब नितळ जाल्या म्हणालो. ना जाल्यार तो दिसाक 500 गाळी येतलो उठुल्ल्या बसल्या ताच्या तोंडान गाळीत. अरे एक गाळ खुनी देखून कितल्या जाणांक आमी गाळी येता. पिशा पटपशा बिकनेशा बेवारशा शा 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 म्हणटा च्या पुता म्हणटा या च्या पुता आनी कितें आसलो खंयच्या भाशेन जाल्यार खंयच्या भाशेन दिल्ल्यो गाळी तुळव्यान दिल्यार दामागा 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 म्हणून वय दिल्ल्यो सर गाळी. ह्या इंग्लिशान यू फूल यू स्टुपीड आनी कितें कितें म्हणाय तूं कस्टर्ड आनी काले म्हणटात मस्टर्ड आनी पुराय गाळी.
अरे एक गाळ खंयच्या भाशेन दिल्यार खूण कोणी मात्र न्ही मोतीन चिंतलाय तर मोतीन तुका बगला तर मेल्लो तर मेल्ली तर गेल्लो तर काडुल्लो तर खंय अवघडा सांपडलो तर तो मोरच्या बदलाक ही मोरून गेल्ली तर अयो म्हजो तो मोरच्या बदला म्हजो ओ माव मेल्लो तर ती मोरच्या बदलाक ही म्हजी सासूमाय मेल्ली तर आहा तो शेजारचो बरो मनीस मोरच्या बदलाक वो म्हजो बेब्द गौ मेल्लो तर चिंतलाय मोतीन कोणी ह्या तोंडान म्हणाय वस मोर नासा फाटच्या जा बायेंत उड वस दोरी काणगे वीक पिये बस मार्गार पड मुळाय खुणी ह्या काळजान बगलां धळा मोरता कोण ना येपटी कोणी काडिल्लो तर की आज पयन करतानाच गेल्लो तर या बाजार गेलो पाटी येना जाल्लो तर मिसायताना काही जीव दाळसाबली तर जर बोगला आजे ताजे आंचे तांच्या मोरान आशेलाय कुणी मात्र आनी तांणी जीवघात करून तू या आम्ही कारण तुझे वरवीं म्हजे वरी आमचे वरीन ताणें जीवघात केला कुणी हे आमच्या वरी तांचे तांचे जिवीत कश्टांचे जाला आज वाटेर पडल्यात तुझे वरी म्हजे वरी आमचे वरी कुणी या खुवारपणावर या काजारी जिवितांत गर्भपात केलाय करूंक कारण जालाय या प्रेरण दिलाय या डॉक्टर जावन नर्स जावन करूंक तुवें आधार दिलाय सहकार दिलाय कोणी तुझ्याच जिवाचो तुवें सांबाळ करूंक नाय सबारपोटी तुझ्याच जिवाक तुवें नाश करून उडयलाय तुज्यो वायट संवयो बेबदेपण आमाल पिवन आनी कितें नाका जाल्लें पुराय खावन पिवन सिगरेट बिडी ओडून तुजो तो जीव तुवें लाचार केलाय पिवन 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 तुजी लिवारां फुटल्यांत गेल्यांत तुकाच तुवें नाश केलाय कोणी देखून तुज्या जिवाचो आनी हेरांच्या जिवाचो तुवें कसो पोस केलाय चिंतून पळय कितल्या जाणांक चिंतनांनी शब्दांनी बोगनांनी तशेंच तुज्या करण्यांनी बायलेक मान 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 तिच्या कुडीचो तुवें बंगोस्थळ केलाय कोणी भुरग्यां मारताय मारताय मान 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 मार तांकां बेस्टोन बेस्टोन तांणी जियेन येतल्या बरें करताय कोणी एक टीचर जावन भुरग्यांक मारन शिक्षा दिताय तांकां बेश्टयताय कोणी ह्या पुलीस डिपार्टमेंटांत आसून जायत्या जाणांक तुवें मारलाय तांकां बेश्टायलाय सुकनांतल्या निरापराध्यांक तांचो बंगोस्थळ केलाय कोणी ह्या एक डॉक्टर जावन तुका कळीत आसा पिडा ना कांय ना पिडा आसा म्हणून बेश्टेन तांकां खातर न तांकां ऑपरेशन करन पयशे करचे खातीर तुवें वायट आदार लाय कोणी ह्या तुज्या निर्लक्षा वरवीं कोणाचो जीव गेला ह्या तुवें गाडी चलयतना पिवन चलयलें आनी कोणाक पोंदा घालाय मारलाय ह्या ती आपटोन मेल्यांत कोणी ह्या कोणाकी वीक घालाय ह्या कोणाकी लोटून घालाय बायंत लोटून घालाय आनी कोणाक पयशे दिवन सुपारी दिवन कोणाचो जीव काडलाय कोणी कितल्या जाणांचे जिवीत हांवें आनी तुवें मनीस जाल्ल्यांचे जावं दी वळख आशिल्ल्यांचे वळख नाशिल्ल्यांचे कितल्या जाणांचे जिवीत आमी कश्टांचे केलां हे सकड 5व्या उपदेशाकाल आमी आदारलेली खुणी जावन आसा देखून उबे रावा आनी नियाळ करा 5వ उपदेश पेज 84 ओ 5 पुट 84 ओ 5 कसलो काळ हो कसलो वेळ हो खंय आसा तुजो भाव विसारता तुजो देव बाबाचेर राग केल्या ताची खून केल्या बरी केल्याचो द्वेष केल्या ताचो जीव काडल्या बरी कसलो काळ हो कसलो वेळ हो खंय आसा तुजो भाव विसारता तुजो देव पेल्याच्या मोगा विशयांत 6 उपदेश कितें सांगता एका निर्गमनाचो बूक 20वा वस्वर आनी 14वी वळ बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 20 and verse 14
प्रद्वार करिनाका. प्रद्वार करिनाका. प्रद्वार म्हणटाना आमच्या हरेकल्याच्या मतीक येता प्रद्वार म्हळ्यार एका दादल्यान एका स्त्री संगी आदारलेलो लैंगिक संबंध म्हणून. या अत्याचार, या बलात्कार, या अनिष्कळपणाची ती करणी अनैतिक संबंध म्हणून मात्र आम्ही चिंता. पण देवाचे उतार तुकाने म्हाका सांगता माथ्या वांजेल 5वा वस्वर आणि 27वी ओळ मॅथ्यू 5:27. प्रद्वार करिनाका. प्रद्वार करिनाका म्हूण पुर्वजां सांगलें तुमी म्हणून आयकलां. पूर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, हांव तुमकां सांगता जो कोण खोट्या आशेन कोण कोटी आशा दवरन एक स्त्रियेचेर एका दीस स्त्रियेचेर लायता, वा स्त्रियो दादल्याचेर दिस लायतात ताणें आपल्या काळजांत आनी आपल्या काळजान तिचे लागीं या तिने आपल्या काळजान ताचे लागीं प्रद्वार करणी जाला. प्रद्वार करणे जाला. कोटी आशा एकामेका पळयतना कोटी आशा. ताका तिका पळयतना एक वस्तू म्हणल्यार बरी, खेळाची वस्तू म्हणल्यार बरी, हांवें फायदो जोडी जाय, हांवें आपणाय जाय, हांवें तिका घेवन माझा मारी जाय. तिचेर या ताचेर कोटी आशा. प्रद्वार. देखून आमी एकामेका भेटताना एकामेका पळयताना खंयच्या दृश्टीन पळयता. एक भाव म्हणून गी, बहीण म्हणून गी ना, तो एक खेळाची वस्त, ती एक खेळाची वस्त म्हणून. देखून आमी कितें जावन आसा हर एकल्याची कूड देवाच्या उतरा प्रमाणे कितें जावन आसा पयलें आयका. कोरिंथीकारां बरयलें पत्र 3रा वस्वर 16वी ओळ 1 Corinthians chapter 3:16. तुजी म्हजी मनीस जाल्यार हर एकल्याची कूड कितें जावन आसा. तुम्ही देवाचे मंदिर, तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करना आसा म्हणून तुम्ही नेणात. तुम्ही नेनान गे. हर एकल्या थंय हर एकल्याच्या कुडीन जावं दादलो वा स्त्री, क्रिस्तांव या अक्रिस्तांव, बावडते या अनबावडते, हर एकल्याची कूड जावन आसा देवाचे मंदिर म्हणून तुम्ही नेनान गी. जर एकलो देवाचे मंदिर नाश जर करता, तर देवाचे मंदिर जावन अशी कूड तू नाश करताय, तर देव ताका नाश करता. देव ताका नाश करतलो. कित्याक देवाचे मंदिर देवाचे पवित्र मंदिर पवित्र आणि त्यांचं मंदिर तुम्ही. तेंच मंदिर तुम्ही. देखून हर एकल्याची कूड देवाचे मंदिर म्हणटाना आमी मानान लेखे जाय, मर्यादेन आमी पळय जाय, मोगान आमी स्वीकार करीत जाय. कोरिंथीकारां बरयलें पयलें पत्र 6वा वस्वर 19वी आनी 20वी ओळ 1 Corinthians chapter 6:19 and 20. तुमचे कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा म्हणून तुम्ही ऐका, हर नेणात. एकल्याची कूड दादल्याची तशेंच स्त्रियेची, पेल्याची, ग्रेस्ताची तशेंच दुबळ्याची कूड पवित्र आत्म्याचे टेंपल म्हणून तुम्ही नेनान गे. तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता हर नाही. एकल्या थंय देवाचे सरक्याने स्वरूप, हर एकल्या थंय देवाचो आत्मो, हर एकल्या थंय देवान दिल्लो जीव प्राण वस्ती करता गे. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. देवानच ताकाच ताणे आमच्या कुडींत दवरला गे. तुम्ही तुमचेच आस्त नाही. ऐका, कोणूच कोणाचीच आस्त नाही. दादल्याने सांगून जायना बायल म्हजी आस्त, बायलेन म्हणूंक जायना दादलो म्हजी आस्त म्हणून. जाय जाल्यार प्रमाणे उठ बस म्हणूंक जायना, जाय जाल्यार बरी आमी सांगल्या बरी कर म्हणूंक जायना. दादल्यांनी बायलेक मान आणले की जाय. एक वस्त म्हणल्यार बरी, एक उपयोगाक पडची एक वस्तू म्हणल्यार बरी लेक्चर नाही म्हणटा. तुम्ही तुमची आस्त नाही, वरते मोल दिवन तुमकां वरते मोल दिवन तुमकां घेतला. हर एकल्या देवान मोल दिला, देवान विकतें घेतला. देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया. देखून दादल्यांनी स्त्रियेक मान आणले की जाय. कितले दाखले दिवंक हांव तुमकां सांगता. कितले हांगा आमकां कावन्सिलिंगान केस येतात. ना फादर, एक बडे म्हणजे सशें आयले आनी म्हणाले ना फादर ताचे सशें पाटी वचना फादर. ना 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 म्हाका पुरो, म्हाका पुरो, हांव ताका सोडून येयल्या फादर. कित्याक एकलोच पोतू ग्रेस्तांक गेलो, बरें शिकला, पूण तो मनीस न्ही फादर. कित्याक तशें म्हणटा कितें जालें न्ही, काजार जावन एका वर्सा नंतर हांव ताका सोडून येयल्या फादर. कित्याक कित्याक तो मनीस न्ही फादर, तो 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 राक्षस फादर, तो देवसार फादर. कित्याक तशें म्हणटाय तो. हांव चिंता हांव मिशीन मिशीन म्हण चिंता. दिसाक ताजे कडेन 10-12 पटी संभोग करीचे खंय, हांव कितें मिशीन गी. काजार जावन वर्सा भितर ते गुरवार जावन भुरग्याक येवन ते आतां आपल्या आवयच्या घरा आसा. गोवाचो बलात्कार हांगा आनी पडी थोड्या वेळा म्हयन्या आदींच काजार जावन म्हयन्या न्ही 18 दिसांनीच काजार तुटलें. आनी तो हांगा येयलो रडोन रडोन, ना म्हाका म्हजी बायल जाय. ते सोडून गेला. नाका म्हाका नाका, वो म्हाका नाका. कित्याक नाका, ताजे कडेन विचारूंक वेळ ना. वो हांगा रित्रेक आयल्या वेळार हांवें ताका आपयलें आनी सांगलें कित्याक सोडून गेला. ना फादर हांवें ताका मस्तू मोग दाखयला फादर, हांव ताका जाय तितलो मोग दाखयला फादर. खंयच्या रितीन मोग दाखयला आयक म्हळ्यार हांवें.
नाही ताजे कडेन 1000 जावन हर एका दिसा म्हणल्यार 2-3 पटी हांवें संभोग येतातलो पादर ताका कांय उणें करूं ना पादर हाका तसो मोग ताका आनी कश्टूंचे एक वस्तू म्हणल्यार बरी देखून मोग म्हळ्यार खाली लैंगिक करणी न्ही गोवान बायलेचे बलात्कार करचो या उठबस म्हणचे त्या दळा सव्या उपादेशा विरोध आदारलेलें पाता काजारी जिवितान जाल्यार आदारलेलें पाता जेन्ना दोगांयकी मौन ना खुशी ना एकल्या आनी एकल्याचे बलात्कार करतना तो प्रद्वार जावन आसा मात्रिणी आमी वाचता कोरिंथकारां म्हणलें दुसरें पत्र 16 वस्वर आनी 16 वळ 2 Corinthians chapter 6 verse 16 सांगा म्हाका सांगा तुम्हीच सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा देवाच्या बरोबर मंदिरा बराबर बोंब्याक गौरव दिवया. बोंब्यांक गौरव दिवता काय आमीच जिवान देवाचें मंदिर आमीच जिवंत देवाचें मंदिर तुझ्या घरा काम करतल्या बॉम्बे म्हणून चिंताय उठबस करताय हें काम कर तें काम कर बुट्टी केलासा कर आनी कालें मारांच्या बरी कोरकारांच्या बरी तांकां तूं उठयताय बसयताय तांचो फायदो जोडताय तांच्या कडल्यान नाका जाल्लीं बुरशीं कामां करताय प्रद्वार ती दुबळी म्हणून ती त्या जातीची म्हणून तांकां मान ना मर्याद ना म्हणून ह्या ल्हान भुरग्यांचो तुवें फायदो जोडलाय अनाथांचो फायदो जोडलाय विधवींचो फायदो जोडलाय दुबळ्या धाकट्यांचो तांकां कोणीय गत आदार ना देखून पयशांची तांकां आशा दाखोवन तुवें फायदो जोडलाय ह्या कितें की तांकां तुवें भरोसो दिवन तुका हें दिता तें दिता काम दिता म्हणून जायत्यांचो फायदो जोडलाय कितलें जाता समाजांत टिचरां मास्टरां भुरग्यांचो फायदो जोडतात कितलींशीं जाणां काम करच्या जाग्यार प्रमोशना खातीर सडीत सांबाळ जोडच्या खातीर त्या धनयाच्या हातांत बली जातात कितलीं जाणां कॉलेजींत शिकचीं भुरगीं चेरके चेडवां खाली पयशां खातीर कॉल गर्ल्स जावन हे आनी कितें वेश्ये जावन प्रॉस्टिट्यूट जावन आपणाकच ती विकतात कितलीं जाणां खाली पयशां खातीर कितेंय करूंक तयार आसात कितले दाखले आसात देखून 16 उपादेश म्हणटा तुजी कूड देवाचें मंदिर रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत पयलो अवस्वर 20 आनी 6 वळेंत तावन 20 आनी 7 वळ ऐका रोमन्स चॅप्टर 1 verse 26-27 ह्या कारणां पसोत देवान तांकां नालिसायेचे वडण्या आदीं सोड सोडलें तांच्यो स्त्रियो सयत सैमीक संभोग सांडून स्त्रियो सैमीक संभोग सांडून स्त्रियो स्त्रियां सवें दादले दादल्यां सवें सैमा विरोध लैंगिक प्रयोग सैमा विरोध लैंगिक प्रयोग काजारी जिवितांत लैंगिक प्रयोग तशेंच ह्या अंकारपणारी लैंगिक प्रयोग दादल्या सवें लैंगिक करण्यो स्त्रियो स्त्रियां सवें लैंगिक करण्यो आदारतात 16 उपादेशा विरोध आदारलेलें पाताक तशेंच सैमा प्रमाणे दादल्यांनी स्त्रिये लागीं सैमा प्रमाणे दादल्यानी स्त्रियां सवें करी जाय जालो करी जाल्लो तो संभोग सांडून दादल्या लागीं कामाग्नीच्या कोट्या आशेन लासले तशेंच स्त्रियो स्त्रियां लागीं कामाग्नीच्या कोट्या आशेन कामाग्नी कामाचार अत्याचार बलात्कार अनैतिक संबंध अनिष्कळपणाच्यो करण्यो मात्र न्ही सबार संगती सबार वस्तू वापरच्यो लैंगिक सुखा खातीर आर्टिफिशियल वस्तू वापरच्यो ह्या मनजातीक वापरचें ह्या भुरग्यांक वापरचें हें सकट 16 उपादेशा विरोध आदारलेलें पताक हांव इस्रायल गेल्ल्या वेळार पयलें सबार रेत्तीरे दिल्लो ब्रदर आतां तो घरांनी वचून काम करता तो म्हणालो फादर हांगा एका इस्रायलाच्या घरा ताका घोव ना त्या स्त्रीन एका पेट्या बसला आनी पेट्याक गोवा बदलाक वापरता खंय ती आनी तो पेटो कोणी गेल्यार कोलग्याच्या आंगार उडल्या बरी तुडता एका पेट्याक गोवाच्या बदलाक तिणें दवरला खंय पेट्या कडेन गोवाचो संबंद तिका तशें आतां कितलें जाता बिस्टियालिटी म्हणटा आमी विविध मनजातींक लैंगिक सुखा खातीर वापरचे ह्या विविध वस्तू लैंगिक सुखा खातीर वापरचे हें सक्कड 16 उपादेशा विरोध आदारलेलें पाताक मात्र दोळ्यांनी केल्लीं पातकां आमी पळोवची ती पिंतुरां सिनेमा अश्लील सिनेमा ब्लू मुवीज इंटरनेट पॉर्नोग्राफी हे आमी आयकोवचे ते शब्द पोसदे कितें म्हणटात ते नाका जाल्लें डबल मिनींग जोक्स हे आमीच तोंडानच सांगून कोणाची केळकुळां कर ताका अंकन ताका मक्कार कर
तोंडान उसारलेली उतरां पोचदे शब्द हे आम्ही आमच्यातल्याक केल्लें वायट अष्टमैथुना स्वलिंग कृती मास्टरबेशन या आनी खंयच्या रितीन आमच्या कुडीक आमी उद्रेक कर्ण आदारलेली लैंगिक पथकां हे सकट सव्या उपादेशा विरोध म्हणजे देवाच्या तेंपला विरोध आदारलेली पथकां दोळ्यांनी पळोवन कानांनी आयकून या आमच्या विविध करण्यांनी आमी केल्ली सर पथकां उडासा आडा आनी खंयच्या रितीन तुवें आनी हांवें आमी देवाचे मंदिर जावन अशी आमची कूड नाश केल्या म्हणलें समजून घ्या कितल्या जाणांक आमी पाड केला कितल्या जाणां कडेन आमचो अनैतीक संबंध कितल्या जाणां कडेन आमचो वायट सालसमकण अनिष्कळपणाची जिणी बाळपणांत हांव तरणाटपणांत कितल्या जाणांच्या हातांत आमी ह्या वायटाक सांपडल्या चिंतून पळया फाल्यांच्या दिसा बरें सुटावें कुमसार जावं तुमकां तुमी तयार करा देखून तुजी म्हजी कूड आमची कूड कितें जावन आसा उबे रावया नियाळ करया तुमच्या बुकांत पान 84 वो 6 पेज 84 वो 6 कुडीसो तुझ्या तू ते स्वार करी नाका देवाच्या तेंपलाचो विपाड करी नाका कुडीसो तुझ्या तू ते स्वार करी नाका देवाच्या तेंपलाचो विपाड करी नाका सत्व उपादेश कितें सांगता एका निर्गमनाचो बूक 20वा वस्वर आणि 15वी वळ बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 20 अँड वर्स 15 सोरी नाका सोरी नाका आमी सोरलांगी कोणाचे कांय लुटलांगी कोणाचे नागयलांगी कोणी सोर बरी दिसना हांगा सकड कितले बगेवन म्हणल्यार बरी दिसतात न्ही आमी सोरगी हांगा आशिल्ले आमी सोरगी सोर न्हय आमी कोण करता गे तुमकां लुटखार सोर भाजी ल्हान काही पयशे सोरले आनी कांय गोड सोरले चॉकलेट सोरले आनी कांय कोणाचे आंबे सोरले आमी सोर न्हय आमी लुटखार कितें लुटला म्हणटात हांव म्हणना देवाचे उतार म्हणटा तुका आनी म्हाका मालाकीचो ग्रंथ 3रा वस्वर 8व्या वळेंत हांव 11वी वळ मालाकी चॅप्टर 3 वर्सेस 8 to 11 ऐका मनशान देवाक पोसोंक जाता गी मनशान देवाक पोसोंक जाता गी तरी पूण तुमी म्हाका पोसोंक सोदतात तुमी म्हाका पोसयतात म्हणटा देवाचे उतार तुमी विचारतात आनी तुमी विचारतात आमी तुका कशें पोसोंक कशें सोदता पोसयता कशें लुटता हांव तुमच्या दशमांशांनी तुमच्या दशमांशांनी दांतलो एक वांटो दिवच्यात तुमी म्हाका लुटतात पोसयतात देखून तुमचे शिराप पडला देवाचे उतार म्हणटा देवाचो दांतलो एक वांटो हांव आनी तूं आमी दिना देखून आमचे शिराप पडला कित्याक तुमी तुमचे सगळे रास तुमी मात्र न्ही तुमचे खानदान तुमची सगळी पिळगी म्हाका पोसयतात लुटतात म्हणटा देवाचे उतार म्हज्या मंदिरांत काण आसचे खातीर म्हज्या मंदिरांत देवाच्या तेंपलांत ल्हानांक विधवेंक कितें अनाथांक काण आसचे दुबळ्या धाकट्यांक खान आसचे खातीर तुमचे प्रत्येक दशमांश तुमचे पुर्तेन दशमांश देवाळाच्या भंडारा काडा देवाळाच्या भांडारा काडा दांतलो एक वांटो देवाळा काडा खंय संस्थांक न्ही खंय सोशल सर्विसाक न्ही पयलो दांतलो एक वांटो देवाळाक येजे देवाच्या त्या आल्तारीक येजे देवाच्या नांवान तो गरजेवंतां पावस जाय देखून देवाळा खाडा ए परी आता म्हजी परीक्षा करा म्हजी परीक्षा करा म्हणटा दळबारांचो म्हणटा सरस्परांचो देव म्हजी परीक्षा करा आनी पळया दांतलो एक वांटो दिवन पळया कितें करता हांव आणि हांव तुमच्या पासत हांव तुमच्या पासत तुमच्या बऱ्या पासत तुमच्या हिता पासत मळबाची दारां उगडून वळबाची दारां उक्तें करतलो तुमचेर भरपूर तुमचेर आशीर्वाद भरपूर उरतलो. आशीर्वाद घालतलो गिनांगी म्हणून म्हजी परीक्षा करा म्हणटा देव तुमच्या हिता खातीर तुमच्या हिता खातीर तुमच्या बऱ्यापणा खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करूंक दिवचो खंयचीच ना. कीड खंयचोच रोग तुमच्या बेळ्याक तुमच्या तोटाक माडांक या माडयांक या गाद्यांक या तरकारेच्या खंयच्याय जडांक येनाशें हांव पळयता गिनांगी पळया म्हणटा देव आनी तुमचे दाखा पळ दिनासतना रावचे ना तुमचे दाखामळे माडां तोट या माडये तोट या केळंब्या तोट फळ दिनासतना रावचे ना दांतलो एक वंटो देवासो हर एकान दांतलो एक वंटो देवासो देवान तुका कितें दिलां सांबाळांतलो वेळांतलो तुज्या बोळांतलो आनी तुज्या देण्यांतलो
हर एकांतलो दांतलो एक वंटो देवास हर एकल्यानी सुखान आसतना दिसय वो एक आदेश सगळ्यांकी चिंचनाका हे पळय पोरण्या तेस्तामेंतांतले म्हणून सगळ्यांनी पाळी जाल्ले निया म्हणटा तोबिताच्या बुकांत तोबीत ऐका तोबीत चॅप्टर 1 वर्स 6 and the following तोबिताचो बुक पहिला वसवर 6व्या वळींत तावन ऐका हांव सगळ्या इस्रायलान पाळोवंक जाय त्या आदेशाक अनुसरून ऐकायलें गे सगळ्या इस्रायलान इस्रायल म्हळ्यार देवाच्या पर्जेन पाळूंक जाय त्या आदेशाक अनुसरण करण उत्सवांच्या समयार उत्सवाच्या म्हळ्यार पेस्तां परबेच्या समयार परत परत जेरुसलेमाक परत वतलो परत हांव जेरुसलेमाक वेतलो हांव शेतांतली प्रथम फळां शेतांतली प्रथम फळां इंडांतली प्रथम जनितां हिणांतली प्रथम जनितां गोरवांचो दशमांश गोरवांचो तशेंच बोकड्यांचो दशमांश आनी बकऱ्यांची कातरलेली पयली लो बोकऱ्यांची कातरलेली ती लो ताजो दशमांश जेरुसलेमाक व्हरतलो हांव जेरुसलेमाक व्हरतलो हांव हे सगळे आरोनाच्या हे पुतांक सगळे आरोनाच्या पुतांक याजकांच्या हातांत याजकांच्या हातांत वेदी पासो दितलो वेदी पासत आल्तारेक दितलो ऐका काही न्ही संस्थांक न्ही अनाथाश्रमाक न्ही वेदी पासत याजकांच्या हातांत हांव दितलो गो दाकांसोरो जैतुना तेल जैतुनाचें तेल दाळंबां डाळिंबां अंजुरां आनी इतर फळां सर फळ वस्तू घरा जाल्ल्या सर फळ वस्तू सोय दशमांश हांव जेरुसलेमांत सेवा दितल्यांक दितलो लेवितांक दितलो लेवितांक याजकांक हांव दितलो त्या भायर तेने आसतना 6 वर्सां वर्सान वर्स हांव दुसरो एक दशमांश दुडवा रुपार पयशां रुपार घेवन वतलो आनी जेरुसलेमांत वांटून दितलो तिसरो एक दशमांश आता ऐका तुमचे सोशल सर्व्हिस तिसरो दशमांश हांव इस्रायेलीतामध्ये वस्ती करतल्या अनाथांक विधवींक आनी परक्यांक गरजेवंतांक दितलो तिसरो दशमांश तो देखून दांतलो पयलो वांटो देवाच्या कामाक सेजय दांतलो दुसरो वांटो देवाचें काम करतल्या लायकांक म्हळ्यार लेवितांक म्हळ्यार याजकांक वसा जाय देवाच्या उतरां प्रमाणे तुजें उदारपण तितलें आसा तिसरो दशमांश म्हळ्यार गरजेवंतांक अनाथांक विधवेक वसा जाय पूण आमी कितें करता पुंक्याचें गी जाय गी नाका गी म्हणून बिकेचें गी घालता गी देवा तावनी तितलेंच मेळटा आमकां देवाक दिवचें आमी देवाक दिना जाल्यार कितें जाता ऐका माथेवाचो वांजेल 22 वर्स 21 वड मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 21 ऐका देवाचे उतर कितें म्हणटा चक्रवर्तीक दिया चक्रवर्तीक दिया आनी देवाचें देवाक दिया म्हणटा जेजू चक्रवर्ती म्हळ्यार गव्हर्मेंटाचें दिया टॅक्स वेळार बांदा कितलें टॅक्स बांदूं का तें सुकय नाकात हाऊस टॅक्स जावन दी प्रॉपर्टी टॅक्स जावन दी आनी खंयचेंय तुजें बिझनेस टॅक्स जावन दी आनी कमोडिटी टॅक्स जावन दी खंयचेंय टॅक्स आसा तें चक्रवर्तीक दिया एक घडी नियाळ करा गव्हर्मेंटाक दिना जाल्यार कितें जाता वेळार फोन बिल बांदी नाकात कितें जाता सांगा गव्हर्मेंट तुमकां नवे मोबायल हाडून दिता सारकें सांगलें वेळार उदकाचें बिल बांदी नाकात कितें जाता म्युनिसिपालिटी तुमकां बायक कोंडून दिता वय सोमा सारकें सांगलें वेळार इलेक्ट्रिसिटी बिल बांदी नाकात कितें जाता सरकार तुमकां जनरेटर हाडून दिता वय सोमा कितें जाता वेळार फोन बिल बांदी नाकात इलेक्ट्रिसिटी बिल बांदी नाकात उदकाचें बिल बांदी नाकात टॅक्स बांदी नाकात कितें जाता गव्हर्मेंट आतां येवचें कट्ट जाता ते देवाक दिवचें देवाक दिना जाल्यार कितें जाता देवा तावन येवचें कट्ट जाता सर्गींचे दारां उक्तीं जावचीं ना बंद जातले देवाचो आशिर्वाद पडचो ना बंद जातलो देखून देवाक दिया म्हणटा जेजू सरकारा दिया खंयचे लुटी नाकात तुवें सरकाराचें दिल्ल्या वरवीं आज तुका त्यो सवलत्यो मारोग गी या दुसऱ्या सवलत्यो गी उदक गी आनी कितें रस्ते गी आनी पब्लीक युटिलिटीज म्हणटा तें सरकार आमकां करून दिवंक शकता देवाक दिया सरकारा दिया इगर्जे दिया कित्याक 10 जाणांच्या बऱ्यापणाक तें पडटा कशें दिसय तें बरोवन घालां सिराकाच्या बुकांत 30 आनी 35 वसवर 6व्या वळींत नवी वळ सिराक चॅप्टर 35 वर्सेस 6 to 9
प्रामाणिक मनशाचें बलिदान प्रामाणिक मनशाचें बलिदान सर्वस्पराक मानवता सरस्परा देवाक मानवता. असल्या बलिदानाचो तसल्या बलिदानाचो उगडा सदांच उरतलो. उगडास देवाक सदांच उरता. उदारपणान सर्वस्पराक मान कर. उदारपणान तूं सरस्पराक मान कर. तुज्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक वावराची प्रथम फळां सांबाळांतलो पयलो दांतलो एक वांटो, वावराचो पयलो वांटो, ह्या मेळिल्ल्या रांदवेंतलो फळांतलो पयलो वांटो भेटोवंक इमटेपण कंजूसपण दाखयनाका. आस्त्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटोवण्यो आस्त्या तोंडान तुजी भेटवणी कर. तुवें दिताय ना देवाक दितना आस्त्या तोंडान दी. देवान म्हाका दिला दांतलो एक वांटो हांव आस्त्या तोंडान दिता. आनी संतोषान तुजे संतोषान तुजें दशमांश फारीक कर. दांतलो एक वांटो संतोषान देवाच्या कामाक दी. जशें महोन्नतान तुका दिला कशें देवान तुका दिला तशें तुय ताका दी. तशें तुय ताका दी. तुज्या तांकी प्रमाणे उदार तुज्या तांकी प्रमाणे तूं उदार जा. कित्याक सर्वस्पर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. सरस्पर देव तुका बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. 7 वांट्यांनी सर तो तुका पाटी दितलो. 7 वांट्यांनी तुका पाटी मेळटलें. ऐका, तुवें दिल्ल्याक 7 वांट्यांनी तुका पाटी मेळटली. एक दाखलो दिता. ऐका, तो म्हजो इश्ट आतां कॅनडा पावला. 2000 इसवेन ताका काम नासलें. ते रितीर करूंक आयलो. ताचें नांव डॉमिनिक म्हणून. हांवें सांगलें डॉमिनिक तुका रितीर उपरांत देव काम दिता भियेनाका, पूण कामांत मेळिल्ल्या सांबाळान दांतलो एक वांटो सुका नासतना दी. रितीर जाल्ल्या दुसऱ्याच तापता ताका काम मेळ्ळें. ल्हानशें काम, सांबाळ 1,500 मात. हेंच काम गी म्हणूंक पुरो तुमी. हांवें सांगलें 1,500 जाल्यार 1,500 कर आनी दांतलो एक वांटो देवाक दी. 150 रुपया तो सुका नासतना दितलो. 3 म्हयन्यांनी ताका दुसरें काम जालें. 1,500 बदलाक 3,000 काम मेळ्ळें ताका बरें कर. आनी ताका 300 रुपया दितालो. 300 रुपया म्हयन्या दिवन गेलो. वर्सा भितर ताका आनी एक बरें काम मेळ्ळें एअरटेल कंपनींत. 8,000 सांबाळ जालो ताजो. 800 रुपया तो देवाच्या कामाक दितलो हर एक म्हयन्यांत सुका नासतना. तशें म्हणटा 2001 इसवेंत हांव हांगा येयलो. आमच्या रितीर मंदिराचें येवजण घालतना कळनासतना तो ताजो दांतलो एक वांटो हांगा धाड नासलो. 2 वर्सांनी ताका आनीक बरें काम मेळ्ळें. ताणें म्हाका एक दीस फोन केलो आनी म्हणलें फादर ICICI बँकांत म्हाका बरें काम मेळचें आसा, इंटरव्यू येता मागा म्हणलो. जायत डॉमिनिक तुवें दोळो देवाचो वांटो दिलाय, देव तुका खंडीत बरें काम दितलो. धाडलें ताका आनी ताणें इंटरव्यू केली. ताका बरें काम मेळ्ळें आनी ताजो सांबाळ कितलो जाणांनी ताका त्या इंटरव्यूवान पास जावन ICICI बँकांत ताका काम जालें. 30,000 ताजो सांबाळ. म्हयन्याक 3,000 तो धाडटलो म्हयन्याक सुका नासतना. आनी 2 वर्सां पयलें तो म्हणलो फादर आतां कंपनी म्हाका ICICI बँकाची म्हाका कॅनडा धाडटात. थंय गेल्यार म्हजो सांबाळ आनीक सडटलो फादर. ते जाल्यार तुमकां आनीक चड हांव कुमो करूंक शकतलो म्हणालो. आज तो कॅनडा पावला. थंय झोनल मॅनेजर जावन आनी ताजो सांबाळ भावा भयणीनो आज हर एका म्हयन्याक तो 16,000 दांतलो एक वांटो दिता देवाक. ताजो सांबाळ कितलो? 1,500 आसलो 7 वर्सां पयलें. आज ताका 1.5 लाख सांबाळ मेळटा. 7 वांट्यांनी न्ही 10 वांट्यांनी देवान ताका बरेंपण दिलां. देखून देवाचें देवाक दिया, चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया. इमटेपण दाखयनाका, आस्त्या तोंडान दिया. सरस्पर तुका 7 वांट्यांनी पाटी मेळाचें करतालो हर एकान. घरा फुलां जालीं दांतलो एक वांटो देवाक आल्तारी व्हरून दवरा. कसलीं फळां जालीं दांतलो एक वांटो आल्तारीक दवरा. तशें म्हणटा थोडे दाखले दिता हांव तुमकां. हांगा एका रितीर एक आदल्या वर्सा ऐकली आयिल्ली. हांव अशें दाखले दिता आनी ती उबे रावली. तुमी सांगचे सारकें फादर आमगे तेंडले सोमाटो आसलो जाल्ली तेंडली पयलीं कांड दवरली सोनवारा सांजेर आयतारा मिसाक वेताना आल्तारीक वरीचे म्हणून दवरीचे म्हणून. पूण आयतारा मिसा बायसान ती तेंडलेची पोटली पळयतना तेंडलेची पोटली ना. सुने कडेन सदां सून म्हणाली खंय ती आमी बरी कातर शिंदून दवरल्या आतां सकाळीं पेजेक सुकींग केल्यान माय म्हणाली खंय. आनी म्हणटा हांव उबे रावन सकडा मुखार त्या दिसा तेंडलेच्या माटवा तेंडलींत नात खंय. आनी एक लोंगा हाडून आयलो. एक दीस आल्तारी 3 नारळ आसले पोट्टू नारळ. मागीर तो येवन म्हाका सांगता ते नारळ हांवें तो दवरले फादर म्हज्या माडांनी पोट्टू नारळ जातात देखून पोट्टू नारळच हाडून दवरल्यात हांगा आल्तारीन म्हणालो. पोट्टू नारळ दवरले पुट्टू जातात की पुट्टूच जातात. गायन वासरूंक घाला पयलें हाडून दूद आल्तारीक दवरतले आमची मालगणी. गाय कांय पिडाय आसनातली बरें दूद सुट्टालें 4 बोंबांतलें. तूं कंजूस मारवाडी दिनाय एक बोंब पोट्टू जातलो वैगिनेंगे पळया. या आनी एपटी गाय गाबोत जावची ना वसून घालची ना. जाल्ली फुलां बरी करून गोंदता आनी इकताय बरें करून पयशे करता. दांतलो एक वांटो फुलां आल्तारीक दवर. तुज्या कळ्याच्या जड्यार कळे कशे फुलतात पळया. भुरग्यां पैकी 10 जाणां भुरग्यां एकल्या भुरग्याक देवाच्या सेवेक धाडटले. तेच्या उरल्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद पडटलो. आज ना धाडिना देखून आसलेल्या भुरग्यांचेरच आशिर्वाद पडोना.
हर एक कांत दांतलो एक म्हणतो देवास तुका बरी समजून आसा बरी टीचर जेना मेच्चिदा शिक्षा की इगत घेताना मात्र हेना मेच्चिदा शिक्षा की तुका तोंड सुटाना बारी नावार्धीक टीचर तू बरें शिकयताय लेखाय शिकयता विज्ञान शिकयताय इगत जेन तुका देवाचे उतार या दोतोन शिकोवंक तुका नाका स्टेजीर बरें गायताय तू कोगुळ कोगुळ कोंकण कोगुळ कोंकण मायना हांगा इगत जिगताना मात्र तुजे वरी कांय जायना तोंडा बीग घाला देवान तुका संगीताचें देणें दिलां दांतलो एक म्हणटो देवाक दी पळय देव तुजे कसो आशिर्वाद घालतलो देवान तुका लिखणेचें देणें दिलां देवा खातीर बरय देवान तुका गायनाचो बरो ताळो दिला देवा खातीर ताच्या महिमे खातीर गायन कर देव तुका कितलें बरें करन तुज्या जिवितांत आदार दितलो पळया हर एकान दांतलो एक म्हणटो देवास हर एकान देवाच्या सेवे खातीर देखून पयशांनी तर दिजे म्हणना तुका मेळिल्लें हें आसा देणें आसा वेळ आसा तुजी सकत आसा दाटो मोठो तूं काम करूं शकताय शिकोवंक नाय देवाच्या घरा इल्लें काम कर सेवा कर कितल्या जाणांनी हांगा उचित सेवा दिल्या व्हॉलंटियर जावन तांकां हांगा आसल्या वेळार सेवा दिवन दिवन आसतना भायर बऱ्या कामाक तांकां विजा आयल्या कितले धाकले आसात तेंचे थोडे आसात घर ना म्हाका जेवंक ना म्हाका देखून डिवायन कॉल सेंटरांत असो रावता ते रावंक धर्माक जेवंक धर्माक खावंक धर्माक सर्दी सुरा न्ही तूं हांगा भियेनाका बरें आमोनान आसत्या तोंडान देवान तुका दिलां म्हाका तो वेळ आसा देखून हांव सेवा करतां म्हाका आतां देवान दिलो अवकाश आसा हांव सेवा करतां त्या बऱ्या आमोनान करा 7 वंट्यांनी तुमकां आशिर्वाद मेळटलो आनी कितें सोरलां लुटलां देवाचें देवाक दिया पेल्याचें पेल्याक दिया पेल्या आतां तुवें गरजे काण गेलाय पूण आतां फाटीं दिनाय सोरताय लुटताय कोणें तुका रिणाक दिलां रीण दिलां पूण आतां फाटीं दिनाय दिना कितें करताय तो कांय करना वयलो आसा करता पळया कोणाची कितें वस्तू काण गेल्यो फाटीं दिवंक नाय कोणाचे मेळिल्ल्यो फाटीं दिवंक नाय तुका गुर्त आसा ही वस्तू कोणाची तुवें दवरून घेतलें सोरलाय लुटलाय ह्या घराक काम केल्ल्यांक सारकी कूल दिनाय जाकोबाचें पत्र 5 वस्वर आनी 4 वळ जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 4 जाकोबाचें पत्र 5 वस्वर आनी 4 वळ ऐका पळया तुमची शेतां लुवल्या वावरड्याची मजुरी दिनासतना अन्यायान तुम्ही दवरल्या तुमच्या घराक काम केल्ल्यांक तुम्ही सारकी मजुरी दिवना कूल दिवना अन्यायान ती दवरल्या ती तुमचे विरोध बोब घालता तुमचे विरोध बोब मारता आणि त्यांच्या हाल त्याच्या हाल हवालाचे ते शब्द फौजीच्या दन्याच्या कानान पडल्यात संसारी तुम्ही गंमत संसारात तांच्याकडे काम करतात तुम्ही बसून खातात कोणे कोणे जोडीचे तुवें बांधून दवरली बुती वरीचे न्ही गमाता मारतात ऐका कितें जाता आणि तुमची काळजां मासा कातरच्या पुष्टी पाड्या मासा कातरच्या पुष्टी पाड्या बरी तुमची काळजां संवाराच्या दिसाक तुमकां नाश करून संवाराच्या दिसाक ती आयती केल्यान तुम्ही म्हणटा देवाचे वतात देव कोणाची कूल दिवंक आसा सारकी कूल दिया बरी कूल दिया वेळार दिया आज दिता फाल्यां दिता म्हणून फाटीं घाल नाकात लेवी शास्त्र 19 वस्वर 13 वळ लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 13 कोणाकी कितें दिवंक आसा वेळार दिया फाटीं घाली नाकात तुझ्या पेल्याचे शोषण करिनाका पेल्याचे शोषण करिनाका वताच्यो वस्तू लुटी नाका कोणाची वस्तू लुटी नाका कामेल्याची मजुरी दिवंक कामेल्याची मजुरी दिवंक सकाळपर्यंत फाटीं घाली नाका सकाळपर्यंत फाटीं घाली नाका दिवंक आसा दी फाल्यां ये म्हणून फाल्यां म्हणून गणपती काजार जावं नाका जाय जम फटयताय कोणा दिवचे असल्या वेळार दी इस्रायलाक हांव गेल्लो त्या दिसा काम केल्यात त्या दिसात तुका सांबाळ दितात 5 वरांचें काम जालें 5 into 40 शेकल 200 शेकल ते दवरले काणगी आनी वस दुसऱ्या दिसा ते राखयना तुका कोणाची कितें दिवंक आसा वेळार दी लुटी नाका हांव दुबय 2-3 फावटी गेल्ल्या वेळार आयले तरणाट्यांनी म्हणाले फादर आमच्या धन्यान बॅनर घालूंक 25,000 दिराम्स दिल्यात सेंट मेरीज कोंकणी एसोसिएशनाक पूण आमकां 3 म्हयने असो सांबाळ दिवना फादर नांव जोडूंक बॅनर घालूंक 25,000 दिराम्स दिल्यात आमकां 3 म्हयने असो सांबाळ दिवना परच्या पर एकल्यान म्हाका फोन केलो फादर आमकां 3 म्हयने असो सांबाळ 300 जाणांक दिन आसतना आमचो कोण तो MD गेला फादर धांवला फादर सोंड धांवला तो गांवांत ना फादर कित्याक ताची फॅक्टरी बुडल्या कोरोडांनी घाल्ले ते मशिनाक घाल्ले आतां काही मेळना देखून तो पानांदे पत्राड हांकां दिनासतना ताजेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर कशें बेसांव पडचें 300 लोकांक तो बुकेन वळवळ अशें करता 3 म्हयन्याचो सांबाळ दिवना तांकां आनी वो सगळो संवसार भर गमाता मारता बोंड्यो मारता
आज खंय इस्रायलाक आनी एक दीस खंय जेरुजालेमाक आनी एक दीस खंय कॅनडा आनी एक दीस खंय ऑस्ट्रेलिया आनी एक दीस खंय अमेरिकाक बरें करून माजा मारताय बोंड्यो मारताय हांगा तुजें काम केल्ल्यांक सारकी कूल देनाय कशें बेसांव पडचें तुजेर आनी तुज्या कुटुंबाचेर कितले दाखले जाय सोरतांव लुटतांव नागयतांव इसायाचो बूक 5 वर्सर 8वी बोल आयझाया चॅप्टर 5 वर्स 8 आनी कितें आमी लुटलां सोरलां ऐका आयझाया चॅप्टर 5 वर्स 8 आय तुमच्या काटा हाय तुमचे खाटा सत्यानास तुम्ही घराक घर मेळयतात शेताक शेताक शेत मेळयतात दुसऱ्यांक तुम्ही कांय जागो सोडी तुम्ही तुमच्या भावाचो बहिणीचो जागो भितर घाला फॉर्जरी केल्या कांयच दुसऱ्यांक सोडिनात आणि गांवांत तुम्ही मात वस्ती गांवांत तुम्ही मात वस्ती करीचे सगळ्यांचो जागो भितर घालून व्हडलो राय जालाय तुंडूर राय भावाक भिकारी केलाय बहिणीक वाठेर घालाय दाळबारांच्या सरस्परान सोपूत घेवन सांगले म्हज्या कानार पडल्या म्हणटा इसाया प्रवादी जायत्या घरांचो तसल्या घरांचो नाश जातलो कोणाच्या जाग्यार घर बांदून रावलाय घराचो नाश जातलो व्हड आनी सोबीत घरां व्हड सोबीत घरां बांदून तूं रावलाय तातूंत वस्ती करून कोणूच आसची ना सकड मोरतेली 10 एकरांचो जागो मळो 10 एकरांचो जागो भितर घालाय फकत एक बद दाका रोस दितलो तुका कांय बरेंपण जावचें ना माडलाय माडयोलाय केळण बेलाय उलपोन वेतले आणि कोमेर बी फकत एक येपाद वय त्या जाग्यार तूं वमताय कांय किरलोंचें ना कित्याक त्या जाग्यार शिराप पडला देखून येवन सांगा नाकात फादर आमकां बेळ्ळें जायना फादर आमकां बिझनेस जायना फादर आमकां कांय बरें जायना कोणाचें कितलें लुटलां पयलें चिंतून पळया खंडीत बरें जायना देवाचें उतार सांगता हाय तुमचें खाटा सत्यानास देखून निती प्रमाणे तुजो जागो न्ही सोंडी तुजी गड न्ही सोंडी तुजो माड न्ही सोंडी तुजो रूख न्ही सोंडी भितर घालूंक पळयनाका बरकात जायना खंडीत जायना खोट तिगवची गरज ना देवाचें उतार आयकूनच हांगा समजून घ्या हांगा एकलो रित्रेक आयिल्लो 2 वर्सां पयलें भाव पुरा रेकॉर्ड आपणा सगळें दवरून मालगड्या भावाक कळीत नासतना भितर बंद करून दवरलें ताणें मालगड्या भावान सक्कट भावांक वांटे करून दिवंक ताणें सोडूना हांगा रितीन ताका देवाचें उतार आयकून समजलें तक्षणा आयकल्या उपरांत 10 पद शिकोवन आयकल्या उपरांत भावाक फोन कर सांगलें ती पुरा रेकॉर्डां म्हजे कडेन आसात हांव रितीर जाल्ल्या तक्षण येवन तुका दिता म्हणालो तशें दिवन एका म्हयन्या भितर ताका भायर बरें काम जालें आतां भायल्या गांवांत काम करनासता कुप्पे बादावस एकलो भाव हांगा येवन मुखार येवन ताणें साक्ष दिली 3 माडां खातीर शेजारची झगड पडटली म्हजे माड ना आमचे माड आमचे माड हांगा देवाचें उतार आयकून ताणें सांगलें वय हे माड आमी माडां खातीर आमी लढाय करन फाटल्या तितल्या वर्सांत हांव लढाय झगडें करनत आमी जेल्या ना आज हे 3 माड हांव तांकां सोड दिता म्हणालो हांगा हांव तूं फोन कर ताणें सांगलें आज तो ते 3 माड आमचे न्ही तुमच्या वांट्याचे देखून तुमकां कळीत आसा हो जागो तुमचो न्ही ह्या वस्तू तुमच्यो न्ही हें तुमकां मेळाचें जाल्लें न्ही ह्या कोणाचो खंयचोय फंड कोणी मेल्यात ताज्या नांवार कोणाक मेळाचें आसलें बायले भुरग्यांक कोणी भितर गेल्या सोरलां लुटलां कोणाचें कितलें लुटलां चिंतून पळया सोरी नाकात लुटी नाकात ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता देखून असो कोणाचें लुटूंक वचनाकात देवान कितें आमकां दिलां त्या ल्हानशा जाग्यार जाल्यार देव फळ दितलो बेसांव घालतलो देखून उबे रावा आनी नियाळ करा 7वो उपदेश सोरी नाका पेज 85 ओ 7 पेज 85 ओ 7 सोरी नाका बाबा सोरी नाका दुसऱ्यांच्या त्या वस्तूंची तुका आशा नाका सोरी नाका बहिणी सोरी नाका दुसऱ्यांच्या त्या वस्तूंची तुका आशा नाका पहिल्याच्या मोगा विशयान 8वो उपदेश कितें सांगता एक निर्गमनाचो बूक 20वा वर्सवर 16वी वर्ड बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 20 and verse 16 तुझ्या पेल्या विरोध पोटसाक सांगिनाका पेल्या विरोध फोटो साक्स सांगनाका फोट साक्स म्हळ्यार फटी मारच्यो नाही जाल्ले वय म्हणचे वय जाल्ले नाही म्हणचे फोट साक्स फटी उठुल्ल्या बसल्या फटी मारनच तुज्या पेल्याक दुखोवचे दुसऱ्यांक कश्टार घालचे फोट साक्स म्हळ्यार कितें ल्हानशें जालां ओड्डूकन सांगचें एक्झॅज्युरेशन म्हणटा आमी केदाळे हांवें दिवचो दाखलो वो एक तांती आसा
एका तांत्याक अर्दो किलो पियाव शिंदून घालताय, अर्दो किलो टोमॅटो शिंदून घालताय, काल 2 किलो तरणी मिरसांग घालणं ते तांती पोण्णू बरें कान तयार करताय आनी म्हणटाय कितें एग बुर्जी. एग बुर्जी तांदूळ कितल्यान तांती आसा? अर्दो किलो टोमॅटो, अर्दो किलो पियाव, काल 2 किलो मिरसांग. सांगता ना एग बुर्जी. एकल्यान चिकन सूप ऑर्डर केलो खंय, वेटरान आण दिवन पियेता उदकच, वो चिकन सूप की नाळ आणले उदक की म्हणालो. ताका वेटर म्हणालो आळे चिकन ते काडटा, बुडोवन काडला म्हणालो. त्या प्रमाणे कितें गी नावाक मात चिकन सूप, तांदूळ कांय चिकन ना. तश्यो कोबऱ्यो कितें गी ल्हानशें जालां व्हड्डकन सांगचें, एक्झॅज्युरेशन. चायडियो सांगच्यो. तूं गुत्ताय ताजें खंय, तिजें खंय, तांचें खंय, तूं गुत्तू ना, तूं खबर ना. पोण घालचें ल्हानशाल व्हड्ड करचें, रब्बर बँड व्हड्ड कर सांग. एक्झॅज्युरेशन. फोर्साक सांगचें म्हळ्यार कोर्तीक वचें. क्रिस्तावांक कोर्ट ना. देवाचें उतार सांगता कोर्तीक वचा नाकात. ऐका माथेव संवंजल 5:25 मॅथ्यू 5:25 कोर्तीक वचा नाकात म्हणटा देवाचें उतार. तू आणि तुझो वादी कोर्तीच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. कोर्तीक वचा नाकात. ऐका कोणेच कोर्तीक गेल्यार कितें जाता म्हणल्यार ऐका 3 संगती जातात. कोण कोर्तीक वता 3 संगती होगडायता. समाधान होगडायता, वेळ होगडायता, दुडू होगडायता. कोण कोर्तीक वतात तुम्ही तुमचें समाधान होगडायतात, तुमचो दुडू होगडायतात आनी तशेंच तुम्ही वेळी होगडायतात. कोर्तीक केल्यार कांय बरें जायना. कोर्तीन नासतात ती केस कोर्तीन तुरता. तुकाय मेळना न्हीद तुज्या भुरग्यांक मेळना. कोर्तीन येदोळसो आशिल्ल्यो केसी पुराय इत्यार्थ जायचे जाल्यार हांवें हे पटी पेपरार वाचलें 345 वर्सां जातात खंय, 345 years. तितल्यो केसी भरल्यात खंय कोर्तीन. रास पडल्यात केसी. ते इत्यार्थ जायचे जाल्यार 345 वर्सां लागतात खंय. त्या जाल्यार तूं आसाय, तुजो पूत आसाय, तुजी आनी कोण नात्रां आसा ते पंतुरां सेंतुरां कोणी नात. तूं केस कर, ताजो फळ कोण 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 खाता मागीर निमाणे गव्हर्मेंटाकच वता. कितल्या जाणां जाग्या खातीर केस केल्या पूण ताका त्या जाग्याचे बरेपण तुकाय नाका ताकाय नाका, थंय तसा पणगील पडला. कितल्या जाणांनी स्टे हाडला, घर बांदूंक ना, घरांत रावूंक ना कोणी. कितल्यो आसात केसी. आनी एखाद्या कोर्तीक गेल्यार ऐका कोर्टींत आसात पळय लॉयर ते तुमच्या पक्षान नात बेनाका. ते तांचे कमाई करूंक आसात. जाय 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 म्हणून तुजी केस फाटीं घालून नंतर रावतात. तुजे कडेन दुडू कॉनगेनूच रावतात. त्या देखून तांकां वकिला म्हणटात. वकिला म्हळ्यार वा म्हळ्यार वंचने, की म्हळ्यार किरकोळा, ला म्हळ्यार लंचा. वकिला वंचने, किरकोळा, लंचा हें कामूच तांचें वकिलांचें. हांगा वकील आसल्यार म्हाका बेनाका. कित्याक कोर्टींत ते झुजतात. तुम्ही घरा गेल्या उपरांत ते दोगी वकील बाबाव, ब्रदर्स इन लॉ, भाऊजी साडू एकत्त हॉटेलांत बसतात, एकत्त बोत लुकती करतात, एकत्त कोंबी कांजून बरें सापतात खातात. कोण वकिला वंचने, किरकोळा, लंचा. आनी एखाद्या कोर्तीक गेल्यार उडास दवर एक दाखलो दिता. आमचो हांव हैदराबाद रेतीर मंदिरांत आसतना एकलो आयलो आनी म्हणालो ना फादर ताका सोडिना फादर, हांवें 40,000 दिल्यात बरोवन काण गेला, हांवें रिजिस्टर केलां, वाडी समेत वर्सां दिता म्हळ्यार 4 वर्सां जालीं, वाडी ना असली ना, दिता म्हणून आतां केस करता म्हणालो. केस केल्यार तुका 2 लाख करसतात साहेब आमळे, 2 लाख करसल्यार वडना, सोडिना ताका म्हणालो. हांवें सांगलें 2 लाख करसूंक तयार आसा जाल्यार 2 लाख म्हाका दी, ते 40,000 वाडी समेत हांव तुका दिता आनी उरले हांव दवरता म्हळें ताका. 2 लाख करसूंक तयार आहा खंय तो. हांवें जाल्यार बेश्टेंत वेळ वगडाय नाका, समाधान वगडाय नाका, दुडू वगडाय नाका, मागया ये रितिरेक ये म्हळें ताका. आयलो रितिरेक आयलो, तेलुगू रितिरेक येवन बरी 5 दिसांची रितिरेकन गेलो. हांवें सांगलें तूं भिये नाका, देवाक सोड, तुवें बऱ्या मनान दिल्लें, आतां पाटीन तिचे ताणे दितलो, देव ताच्या मतीन घालतलो, हांव मागता तुवें माग म्हळें. आनी रितिरेकन धाडलो ताका. रितिरेच्या 3 महिन्या उपरांत आयलो, म्हाका मेळोंक आयलो, व्हडलें बॅग कान येवन आयलो. बॅग उक्तेकन म्हज्या हातान 10,000ची अट्टीत घाली, 10,000 दिले म्हज्या हातान. एक चेक कित्याक म्हळें हांवें, न्ही तुमच्या बऱ्या कामाक बिल्डींग फंडाक म्हणालो. तुम्ही सांगिल्लें न्ही फादर
ते म्हणजे पैसे पुऱ्या पाठी मेळटात, वाडी समेत पाठी मेळटात म्हणून ताणे म्हाका पुऱ्या वाडी समेत पुऱ्या पाठीन दिल्यात फादर. तांतले 10,000 तुमच्या बऱ्या कामाक म्हणून हाडले फादर म्हणालो. पळया न्ही आका कोर्तीक धाडले जाल्यार म्हाका 10,000 रुपये मेळटे. देखून तुमची खंयची कोर्तीक वरची केस असल्यार म्हजे सशें हाडा. अबा वो आनी व्हडलो सोर म्हणून कात थंय ते लुटतात, वो हांगा वो लुटतात. हांवें म्हणचे तुमी देवाक सोडा, कोर्तीक वचनाकात, तुमचें समाधान वगडाय नाकात, तुमचो वेळ वगडाय नाकात, तुमचे पयशे वगडाय नाकात. कित्याक देवान म्हणा, देवाचे उतार कितें म्हणटा, तुमी कोणाची जट्टी करूंक वचनाकात. माते वचवांचे 7 वर्स पयली वळ मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 1. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 1. एरांची जर्ती करूंक एरांची जट्टी करूंक वचनाकात. त्या वेळार तुमची जर्ती जावची ना. कित्याक जे परी तुम्ही एरांची ज्या जर्ती परी करता तुम्ही हेरांची जट्टी करतात ते परी तुमची जर्ती ते देव परी करतलो. तुमची जट्टी देव करतलो. देखून कोर्तीक वचनाकात, एरांची जट्टी करिनाकात म्हणटा देवाचे उतार. लुका सवांजल 16 वर्सवर 38 वळ. लूक चॅप्टर 6 वर्स 38. लूक 6 वर्स 38. ज्या मापान तुम्ही ज्या मापान तुम्ही हेरांक दितात त्याच मापान तुमकां तो पाठी तूं शिकयता बुध म्हणटाय देव तुका शिकयता बुध. ज्या मापान तुम्ही दितात त्याच मापान तुम्ही घेतात. त्या विशयान फाल्यांच्या शिकवण्यान तुमकां कळटलें. कोण परीकपण घेता देव ताजेर परीकपण घेता. ज्या मापान तूं दिताय त्याच मापान तूं घेताय. देखून तूं राग द्वेष हगे परीकपण दवर न्हू ताजी हाची हांची तांची जट्टी करिनाका. माथ्या वसवांजल 7 वर्स 3 वळ. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 3. तुझ्या भावाच्या दोळ्यांत आसा ते किसर तुका दिसता मू, तुझ्याच दोळ्यांत आसा त्या आडे तुका दिसता. तुझ्या दोळ्यांत येदे व्हडले आडे आसा, कोणा अन्याय करूं नाय गे, कितल्या जाणां लुटूंक नाय गे. तूं आतां बारीक कोर्तीक वचून बारीक तीर्प न्ही नीत मागताय न्ही गे. तुवें कितल्या जाणांनी नीत केल्याय, अनीत आदारूंक नाय गे. तुझ्या दोळ्यांत आसा व्हडलें आडे, भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडून पळयताय. तर कोर्तीक वेची गरज ना. हांवें वायट केलां, हांवें कोणाक लुकसाण केलां, हांवें अन्याय केला म्हूण तुका कळटा. खंडी जावन कोर्तीक वचनाय, बदलाक बगसून कोर्तीच्या वाटेर राजी जावन सोडदोड करन, कोणाक कितें दिवंक आसा तें दिवन देवाक मेसोवच्या रितीन आमी जिवंक शकता. देखून उडास दवर. 8वो पादीस कितें म्हणटा एक घडी नियाळ करा. उबे रावा. तुमच्या बुकांनी पान 86 वो 8, पेज 86 वो 8. तुझ्या पेल्याक तुवें अग्या मोसरन कोट्टीक वचचें, कोट्टीक ताका नीत सभे मुखार आसार करचें. तुझ्या पेल्याक तुवें अग्या मोसरन कोट्टीक वचचें, कोट्टीक ताका नीत सभे मुखार आसार करचें. पेल्याची जट्टी करनाका, तुजी जट्टी जावची ना. पेल्याचेर गुन्या मांडनाका, देव तुजेर गुन्या मानचो ना. पेल्याच्या मोगा विशयान 9वो उपदेश कितें म्हणटा एका निर्गमन सबूक 20 वर्सवर 17वी वळ ये. एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 17 ये. तुझ्या पेल्याच्या स्त्रियेची आशा करिनाका, पेल्याच्या स्त्रियेची वा दादल्याची आशा करिनाका. आज सगळ्या संसारार वेगळा सार सडला, विच्छेदन सडला, डायव्हर्स सेपरेशन सडल्यात वाडल्यात. कारण कितें, स्त्रियेक पेल्याच्या दादल्याची आशा, दादल्याक पेल्याच्या स्त्रियेची आशा. त्या वरवीं क्रमेन कितें जाता, दादलो आनी कोणाच्या स्त्रियेक आशोवन तिच्या फाटल्यान येता, स्त्री आनी कोणाच्या दादल्याक आशोवन ताच्या फाटल्यान येता. तांचो बेस काजारी बेस विच्छेदनाक वन पायता. एक कारण. दुसरें कारण, काजार जाल्ल्या उपरांत दादल्यान आनी स्त्रियेन सांगात आसचें भोव बरें. जर ते सांगातानांत आपशेंत विच्छेदनाक वाट व्हरता. दादलो परगांवांत, बायल गांवांत, ह्या बायल परगांवांत, दादलो गांवांत. कितें जाता, तो थंय कोणाक सोदता, ही हांगा आनी कोणाक सोदता. हांव बेळमा इगर्जेन रेती दिवन आसतना जाल्लें घडीत त्या विगारान म्हाका एक 6 पुटां एक कागद आनी दाखयलें. कोणें शेजारच्यान बरोवन धाडलां. एक कॉपी गोवा धाडल्या थंय परगांवांत, एक कॉपी विगारा धाडल्या. ताच्या बायले विशयान ते पयशे कितें करता, कोणा सांगाता भोंवता, कितें वायट आदारता म्हणल्या विशयान बरोवन धाडलां. जायते कडेन आयकूंक मेळटा. जायते फावटी परगांवांत आसले आमकां फोन करून सांगतात, ह्या हांगा आसले आमकां सांगतात, म्हज्या घोवाक थंय कोणगी आसा खंय फादर. या ते म्हणटा म्हज्या बायलेक हांगासर कोणगी आसा खंय फादर. कारण कितें, काजार उपरांत जर तर घोव बायलां सांगाता रावनात, ते क्रमेन विच्छेदनाक, वेगळ्या सराक, हे डायव्हर्साक वाट व्हरता. देखून तो देवाचो उतार कितें म्हणटा,
उत्पत्ती ग्रंथ 2 वस्व 26 वळ. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 24. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता दादलो आपल्या आवयक आनी बापायक सोडता आणि आपल्या बायलेक एक वडता बायलेक एक वडता. आणि ती दोगांय एकच कूड ती जातात. दोगां एक जातात. देखून तांणी सांगाता रावचें भोव बरें. काजार उपरांत जाय जाल्यार पर गांवांत या गांवांत पूण गोवान आनी बायलेन सांगाता आसचें भोव बरें. नातर क्रमेन वेगळ्या सराक वाट उक्ती जाता. तिसरें कारण काजार उपरांत आवय बापायनी भाव भयणींनी ससूमायन ह्या मांवांनी मोदें पडचें न्ही. हांव बुंटवळ मोडांका प्रिती दिवन आसलो 12 वर्सां पयलें. आवय आपल्या दुवेक हाडून आयली म्हजे सरशी. 6 वर्सां पयलें ताका काजार करून दिल्लें फादर. म्हयन्यान सासूमायन मार नवडेला आनी पुता म्हणटा खंय आवय ताका घरा शिजला कळात खबर हातान सोंटो काणयो रावल्या खंय. सासूमाय तसो येयलो. सासूमाय आसा जाल्यार उबे रावा. सुनेक बूत शिकोवच्यो सासूमाय हांगा आसा जाल्यार उबे रावा. सोंटो काणयोन उबे रावा. त्या सुसोट्यांत तुमची तकली हांव पुटयता. येता जाल्यार मांव आसा जाल्यार उबे रावा. काजार उपरांत तुज्या पुताचे दुवेचे काजार जालें तांकां तांच्यातल्या सोडा. बापायन आवयन भावांनी भयणींनी सासूमायांनी मांवांनी मोदें पडचें न्ही. तांकां अधिकार ना. खंयच्या सासूमायक अधिकार दिवना. म्हणजे मांवाक अधिकार दिवना. कोणेच दिवना. देवानी दिवना. इगज मातेनी दिवना. देखून तुमच्या भुरग्यांचें बरें पालन जालें तांकां विंगड रावूंक सोडा. मोगान आसूं दी. तुमचें तरणाटपण आतां गेलां म्हण तुमकां मोसोर जाता दिसता. तांणी सांगत आसल्यार कितलेशे जाण येवन सांगतात फादर म्हज्या गोवाच्या भयणींनी कितें कितें शिकोवन दिवन आमकां विंगड केलां फादर. गोवाच्यो भयणी कोण नोंड्यो दवरतात गोवाच्या माथ्यार कोंड्यो. कितले जातले जाय. नाजाल्यार येवन म्हणटात दादले येवन म्हणटात बायलेच्या भावांनी शिकोवन दिलां फादर. बायलेच्या भाव म्हळ्यार कोण मिवणे दवरतात बायलेच्या गांडीक निवणे शिकोवन दिवन कितें कितें असलें समाधान पाड केलां. कारण कोण तुमच्या काजारी जिने उपरांत तुमच्या भावांक भयणीक मांवाक सासूमायक आवयक बापायक कोणाक मोदें पडोवन सोडी नाकात. ह्या तुमच्या भुरगींक कश्ट आसून काटान पडोवन दीत भिनाकात. उदक नातल्या कडेन ताळो सुकून मेल्यार उडणी सोडा. तुमी मोदें पडनाका. आज जायत्यांनी मोदें पडोवन जायत्यांचे जिवान ह्या जिवीत कुटुंबा जिवीत विबाडलां. कित्याक तांणी आंगवण केल्या. तांणी एकामेका भास दिल्या. सुखान तशें भलायकेन तशें ते काठान पडोवन सोड सोडा. तुमकां कांय पडोवन सोडना. मोदें पडनाकात. कितें कितें सांगून दिवन कितें कितें खबऱ्यो करून कितें कितें हाजी पाडत ताजी पाडत काणयो कितल्या जाणांक विंगड केलां. चवथें कारण जें कुटाप सांगाता मागाना तें सांगाता रावना. गो बायलां सांगाता मागाना तर तुमकां सांगाता रावंक कस जातलें. आमी वाचता तोबीताचो बूक 8 वस्वर 7 वळेन तावन. तोबीत चॅप्टर 8 वर्स 7 एंड द फॉलोइंग. देवाचें उतर कितें म्हणटा आयका. तोबीताचो बूक. सरस्परा कुडीच्या वंदवण्याक लागून हांव तिका म्हजी पतीण करून कुडीच्या वंदवण्याक वडण्याक लागून हांव तिका पतीन जावन घेना. बगार प्रामाणीक काळजान हांव तिका स्वीकार करता. म्हजी आनी तिची काकूट कर. म्हजी आनी तिची काकलूत कर. आनी आमी आमची उतार प्राय पर्यंत संतोषान सांगाता जीव उतार प्राय पर्यंत संतोषान जिवंक तूं आमकां फावो कर म्हणून ती दोगांय सांगाता मागतात. तोबियास आनी सायरा. देखून गोवा बायलांनी सांगाता मागचें गरजेचें. सांगाता रावचें मात न्ही. सकाळीं या संजेर या राती न्हिदोंक वयच्या पयलें जें काजारी जोडे सांगाता मागता सांगाता रावता. आनी एक कारण सांगाता रावाचें जाल्यार खंयचें जोडें काजारी जोडें खंयचें कुटाम सांगाता जेवता तें सांगाता रावता. आदी बायल रांदून गोवा खातीर राखतली. भुरग्यां पयलें वाण ती न्हिदल्यार गो बायलां सांगाता बसून जेवतली. The couple that eats together stays together. तेव्हा सांगता जेवचें तुमी गरजेचें. तुमचो मोग वाडोवंक मोग सोडोवंक. आनी एक कारण तुमचें कुटाम भद्र जायचें जाल्यार पयलो जागो देवाक दिया. कोण काळजान म्हणून कुडी जाता पयलो जागो देवाक दिता ती संतोषान एक कुटाम जावन एकवटान जिवंक शकतात. जर काळजांत देव ना काळजांत मोग ना. मनांत देव ना शांती समाधान ना. तुजें थंय देव ना कंडी सोड दोड ना बोक्सन येना. एकामेकाची सुखी दाखोवन दितात. आनी एक कारण दुसऱ्या धर्माची काजार जाल्यार ती काजार शाश्वत न्ही. खंडीत उरना. तुमचो भावार्थ एक न्ही. एकलो एका धर्माचो आनी एकल्या अनेका धर्माचें
खंडी जावन तुमच्या काजार 6 दीस 6 वर्सां उराना वय जाल्यार वय की म्हळ्यार धाकले चिंतून पळया म्हणजे तू मापल्या फाटल्यान गेला 1-2 वर्सां घेतले तो मापल्या आनी कोणा फाटल्यान येतलो मागीर म्हणजे तुवें शेट्टीन उखल नेला वय 1-2 दीस उखल न्हू व्हरून दवरतालो मागीर आनी कोणा उखलून धांवतलो देखून क्रिस्तांव कुटुंबांनी जल्मल्या चेड्यांक आनी चेडवांक सांगता जर तर तुमी हेरांचेर मोगार पडोन तुमच्याच धर्माचे एक भावार्थ न्हय आशिल्ल्यांचेर तुमी काजार जातात मोगार पडोन तें काजार शाश्वत न्हय खंडीत शाश्वत न्हय वय की नाही पळया देखून पेल्याच्या स्त्रीची आशा मात्र न्हय हे मोतीन दवरा पेल्याच्या दादल्याची आशा मात्र न्हय सांगाता जियोवचें सांगाता मागचें सांगाता जेवचें देवाक पयलो स्थानमान दिवचो एका खऱ्या निजा भावार्थान जियोवचें गरजेचें त्या दाळा मात्र क्रिस्तांव कुटुंबां सांगाता एकवटान जियेतात देखून हांगा आशिल्ल्या दादल्यांनी स्त्रियांनी एकामेका समजा तर दादलो कितें जावन आसा एक स्त्री कितें जावन आसा णव उपादीस आमकां सांगता एकामेकाचो मोग करूंक नव्या उपादेशांत कितें सांगलां ऐका आशे नाका तूं पेल्याच्या स्त्रीक लब्ध नाका तूं तिच्या सबायेक उबे रावा आशे नाका तूं पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नाका तूं तिच्या सोबाये आशे नाका तूं पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नाका तूं तिच्या सोबाये निमाणे पेल्याच्या मोगा विशयी 10 उपदेश कितें सांगता ऐका निर्गमनाचो बूक 20 वस्वर 17 वळींत मुखार सुनो एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 17b तुझ्या पेल्याच्या बैलाची वा त्याच्या गाडवाची वा त्याच्या कसलेच वस्तूची आशा करिनाका पेल्याच्या बैलाची गाडवाची सुन्याची मजराची या घराची या बंगाराची आस्तीची दुडवाची खंयच्याची आशा करिनाका हांवें सांगलां तुमकां तिमोथी बरयल्ल्या पत्रांत 6 वस्वर 9 आनी 10 वळ आशा आशा म्हणल्यार कितें करता ऐका तिमोथी बरयल्लें पत्र पयलें पत्र 6 वस्वर 9 आनी 10 वळ 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 9 and 10 ग्रेस्त जावंक आशेतले ग्रेस्त जावंक आशेताय ताळण्यांक सांपडताय पासांक शिरकताय पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्यांक सांपडताय कित्याक दुडवाचो मोगूच सर वायटाचे मूळ आशा म्हणल्यार सर वायटाचे मूळ ही आशा धरलेले थोडे बाबार्थाच्या वाटेतान पयसान गेले तांकां बाबार्थ ना तांकां देव ना तांकां मागणे ना आणि आपली काळजां सबार कश्टां दुखांनी तांणी सांपडून गेल्यात आशा सर दुखाचें मूळ म्हणटात सर वायटाचें मूळ देखून गौतम बुद्धा म्हणालो आसेये दुःखद मूला आशा कसली आशा घराची आशा आमचें ल्हानशें घर ल्हानशें गुडसूल ताजें व्हडलें घर रावळेर नांव दिलां कितें नांव दिलां घराक नांव आसा ताज्या आमच्या घराक नांव ना ताज्या घरचें नांव शांती विल्ला ओळागे वोदरे शांती इल्ला कितें फायदो तुज्या घराक नांवच ना पूण शांती आसा ताका आसा व्हडली आस्त कंपाऊंड वॉल व्हडलें घालां व्हडली गेट घाल्या गेटीचेर बोर्ड घाला नाईಗಳಿವೆ ಎಚ್ಚರಿಕೆ बिवेअर ऑफ डॉग्स भितर येनाका भितर पेटे आसात तुका थंय येवंक अवकाश ना पेट्यांक मात्र वचनाका तो मरतना पेटेत ताका वोवन व्हरताली ताजी पेट तुज्या घरा पेट येनात कंपाऊंड वॉल ना गेट येना कोणे येवेत कोणे वशेत केदाळ आयल्यार कोणाकी स्वागत ताका कार आसा व्हडलें व्हडलें कारार गेलो बसून खंय गेलो कोणा गुत्तू कोणा सांगता वाटेर ताका पेटे आनी माजरां मात्र आड येतात तुजे कडेन कारी ना स्कूटारी ना सायकली ना न 15 नंबराचो कार इज्जा तेंकां सोलोवन येताना कितले जाण मेळटात तुका बाये बाबा मामा बाप्पू दट्टू हा कितले जाण उलोवंक मेळटात 11 नंबराचे तुजें बस काडून येताना कित्याक आशा ताका आसा आसा आसों दी येताना व्हरता किदो सांगू ना हांवें कीर्तन 9:9 10 वळ 16 वळ आनी 17 वळ
ताका आसा हांकां आसा ताका आस्त आसा बदीक आसा घर आसा रावळेर आसा बिझनेस आसा ग्रेस्काय आसा म्हूण भियेनाका ऐका कीर्तन 40 आणि 9 10 16 आणि 17 वळ शाण्या मनीस मरतात सगळी मरतात तशेंच पिसो आनी मूर्ख पिसोय मरतात तूंय मरता हांवूय मरता आपली ग्रेस्त काय दुसऱ्यांक सोडून वतात त्यांची ग्रेस काय ते दुसऱ्यांक सोडून वतात ऐका देखून दुसऱ्यांचे काय आशे नाका कोणेकलो ग्रेस्त जालो म्हणून कोणेकलो ग्रेस्त जालो म्हणून भिये नाका तूं भिये नाका ताचे घरचे वैभव सरता म्हणून चिंता ओ ताच्या घरचो वैभव सोडलो ताची आस्त वाडली ताची ग्रेस काय सोडली म्हणून चिंता करी नाका तो मरतना कांयच तो वर्स मरतना कांयच वर्सो ना ताचे वैभव ताच्या फाटल्यान ताचो वैभव ताच्या फाटल्यान कोणान देवचे ना कोणांत देवचो ना देखून कितें आशे नाका आनी जर तुजी आशा संवसाराच्या वस्तूंचेर मनजातीचेर पेट्याचेर आनी कितें तुमकां थोडी कागदां वाचून सांगता म्हाका येयल्ली डिवायन रिट्रीट सेंटराक आमच्या घरा आसलो जर्मन शेपर्ड पेटो रॉकी पिड्यांत हुशार नासतना फेब्रुवारीच्या 25 तारखेर सरलो रॉकी सर्गाक पावूंक ताचे खातीर तुमी मागा जाय म्हणून तुमच्या लागीं विनंती करता पेटान सर्गाक वचाचे गोवान वचना जाल्यार वण्णी आनी एक कागात डिवायन कॉल सेंटर मुल्की हांकां आमच्या घरचो बकूल चिन्नी सोमारा दनपारांत हांव घरांत हांव गेल्लो येदोळ म्हणून फाटी घरा येवंक ना तो वेगीन घरा फाटी ये जाय म्हणून तुमी ताच्या खातीर मागा जाय म्हणून तुमच्या लागीं विनंती करता माजार गेल्ले येवं ना बुकूल गेल्लो येवं ना गोव गेल्लो येनातल्या वण्णी ह्या बायल गेल्ले येनातल्या वण्णी ते वचोनी तिशीन पेटो फाटी ये जाय आजकाल एका पेट्या खातीर सुन्या खातीर एका दुकरा खातीर एका माजरा खातीर एका कुंकडा खातीर एका कोंब्या खातीर कितले जाण झगडटात तुज्या घरचो पांटो म्हज्या घरा आयला म्हणून पांट्या खातीर कितले जाण कातन पडोवनात तुजो कोंबो तुजी कोंबी म्हज्या घरा येवन बळ्यांक सत्यानाश केले म्हणून कितले जाण एकामेकाचे जीव काडूंक नात तशें म्हणटाना विलपीन एक पोत घडिल्लें कत्तुबायची बोकडी एस्तुबायकर गेल्लेली एस्तुबायच्या पेट्यान तिची शिमटी बोकायली कत्तुबाय उसांबळू जाली संततीक येटल्यो गाळे एस्तुबाय सारनीकून तो कान्योन धांवन आयली तीन लढाई करताना निमाने त्या पदांत विलपीन बरयला येणे कत्तुबाय तेने एस्तुबाय तांचे मध्ये गात आसा ती पुट्टुबाय दोगांय पुट्टुबायन पडतात गांव सो लोक येता तांकां वयर काडटाना कितें पळयतले ही पेटो आनी बोकडी ते एकामेका लेवतात ती राजी जाल्यात हांगा कत्तुबाय आनी एस्तुबाय कातन पडल्यात आनी हांगा पुट्टुबायन पडल्यात सर्गा खात्यान तुजो पेटो काणयोन येताय सुने माजार काणयोन येताय कोंबी काणयोन येताय दुकोर काणयोन येताय या तुजो गुजो या तुका तुजो हे काले पोनोस या तुजो नारळ काणयोन येताय कितली कुटुंबां नारळा खातीर एक काले कोली पडली म्हणून आनी काले फांटो पडलो म्हणून तुजो नारळ पडलो म्हणून कितें आशा वस्तूंची आशा मनजतीची आशा कांय प्रयोजन ना येताना कालीच आयल्या तिमोथी बरयल्लें पत्र 6 7 वळ 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 7 तूं आनी हांव येताना कांयच हाडूंक ना कालीच आमी आयल्या कालीच आमकां वचोंक आसा ऐका आमी संवसारी येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना तूं आनी हांव आमी कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता संवसार सोडून वेता न्हय कांयच व्हरूंक शकचे आमी ना कांयच व्हरूंक शकचे ना देखून आमी कांय हाडिल्ले ना कांय व्हरूंक ना देखून नांवार्दीक राय अलेक्झांडर तो मरताना ताणें म्हळें हांव मेल्ल्या उपरांत म्हजें मोर्न तुमी पुरशां व्हरतात न्ही तेन्ना म्हजे दोनी हात पेट्यांत उक्ते दवरा म्हणालो खंय कित्याक दोनया कित्याक राया कित्याक तुजे दोनी हात पेट्यांत उक्ते दवरीचे कोणाची गुमटी धरूंक आसा गी ताका राय म्हणालो की ना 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 सगळ्यांकी कळा जाय सगळो संवसार जिखलो वो राय आतां संवसार सोडून वेताना खाली सातांनी वेता म्हणून सगळ्यांकी कळा जाय देखून म्हणालो देखून भावा भयणीनो ह्या संवसारांत जियेत आसा कितें इल्लें बरें आमी करयत तेंच करूंक पळया आसलें वांटून घेवया आनी एकामेकाच्या सुखांत दुखांत आमी वांटले जावया देवाचो आशिर्वाद तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर देंवतलो मातयेंत आयल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो खालीच हातांनी आयलो तूं खालीच पाटी वेतलो